एकलोच आमचो सोमी, एकूच आमचो बावार्थ, एकूच आमचो बावतीन, एकलोच आमचो देव बाप, पवित्र आत्म्या वरवीं शांतीच्या बांदपासान सगळीं एकूच जावच्याक आमकां आपोवन हाडल्यान देखून आमी गायताव. एकलोच आमचो सोमी, एकूच आमचो बावार्थ, एकूच आमचो बावतीज, एकलोच आमचो देव बाप. मोगाल भाव भयणीनो, ओल्गा कुटिनो पोतीन वेन्सीची, जी रावताली 288 डॉक्टर कावस्टी हॉर्मोची स्ट्रीट, 20 ऑगस्टाचे मेली. तिच्या आत्म्या पासत खेरीत भाशेन आयज आमी मागणें करुया. तेच परी मागुया आर्कांजेला फेर्नांडीस तिच्या आत्म्या पासत. तेच परी मान दिवया जेसूच्या पवित्र काळसाक मान दितात फर्स्ट फ्लोर SCM बिल्डिंग रावपी. आनी तेच परी सगळ्या लोकांच्या इंतेसांवा पासत आमी मागणें करुया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबें आसूं. मोगाल भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वाट घेवचे खातीर आमचीं पातकां ओळखून घेवया. काल संतान दुखदोतेल्यांक बोगसोडें दिवच्याक तुका बापान धाडला. किरिये एलेइसोन, किरिये एलेइसोन. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ते एलेइसोन, क्रिस्ते एलेइसोन. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. किरिये एलेइसोन, किरिये एलेइसोन. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. महिमा देवाकून सोर्गी, शांतिताच्या इश्टांक संवसारी. महिमा देवाकून सोर्गी, शांतिताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सोर्गीच्या राया. सोर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करतां. आमी तुका दिन वाजतां. तुझ्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटां. आमी तुका वाखाणटां. सोम्या जेसू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता. सोम्या देवा देवा, देवाचे शेळिये. तूं संसाराचे पाप
काटाय आमची काकूत कोर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेसू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थूया. देवा आमच्या बापा तुझ्या भुरग्यांक एका मनाची आनी एका काळजाची तूं कोत्ताय जें तूं आमकां फरमायताय ताचो मोग करूंक आनी जें तूं आमकां भासायताय ताची आशा दवरूंक बळेपणान आमकां फावो कर आनी ह्या अथीर संवसारांत सर्गीच्या सदां तोखतेल्या सुखाचेर आमचीं काळजां थीर करून दवर या आमी मागतां आमच्या सोमया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुजें सोबें पवित्र आत्म्याच्या एकवटांची येता आनी रातवो चलयता सासणाच्या सासणांक जोशुएच्या पुस्तकावेलें वाचप. त्या दिसांनी जोशुएन इस्रायेलाच्या सगळ्या कुळांक सिक्केम गांवांत एकठांय केली. उपरांत ताणें जाणट्यांक फुडाऱ्यांक नितीदारांक आनी इस्रायेलाच्या 2 शास्त्र्यांक आपयले आनी ते देवा मुखार आयले. तेन्ना जोशुएन सगळे पुर्जेक म्हळें, सर्वेस्पराची सेवा करूंक तुमी तयार नात जाल्यार कोणाची करतल्यार तें आयजूच विंचून काडात. नदयेचे पोलतळीत तुमच्या पुर्वजांनी सेवा केली त्या देवाची व तुमी आतां जियेतात त्या देशांतल्या अमोरिताच्या देवांची. पूण हांव आनी म्हजें कुटूंब सर्वेस्पराची सेवा करतले. हांव पर्जेन जबाब दिलो, सर्वेस्पराक सोडून दुसऱ्या देवाची सेवा करूंक आमच्या मनांत नाच, कित्याक सर्वेस्परा आमच्या देवानूच आमकां आमच्या पुर्वजांक इजिप्ताच्या देशांतली गुलामपणांतल्या घरांतली भायर काडली आनी आमच्या दोळ्या मुखार व्हडलीं अजापां केलीं. आमी चलताल्या ते सगळे सुवातेर आनी आमी वेगवेगळ्या लोकां मदल्यान वेताना आमकां सांबाळलीं. देखून आमी सर्वेस्पराची सेवा करतल्या कित्याक तो आमचो देव. देवाचें उतर हें, साकून घेयात पळेयात सर्वेस्पर मोबालगोड नीन वासना सर्वेस्परा ताची स्तुती म्हज्या अंटाचेर आसतली. साकून घेयात पळेयात सर्वेस्पर मोबालगोड सर्वेस्परा सोवे म्हाका वडवीक मेळटा. ये आयकून खालत्यांक भोगतलो संतोष. साकून घेयात पळेयात सर्वेस्पर मोबालगोड. भाग्यवंत पावलो नेफेसकारांक बरयलेले चिटी वेळें वाचप. भाव भयणीनो, क्रिस्ताक मान दिवचे खातीर एकामेकाक खालती रावात. बायलो सोम्या कश्यो आपल्या घोवांक खालत्यो जावंक जाय, कित्याक जसो क्रिस्त कुडीचो म्हणजे पवित्र सोबेचो सरबुंडार आनी मस्तक तसोच गो बायलें
घोव आपले बायलेचें मस्तक आनी जशी पवित्र सभा क्रिस्ताक खालती जावन आसा तश्यो बायलो आपल्या घोवांक सोपटांक खालत्यो जावंक जाय. पती न्हू क्रिस्ताक पवित्र सभेचो मोग केलो आनी तिचे खातीर आपलो जीव दिलो, तशेंच तुमी तुमच्या पत्नीचो मोग करात. तिका पवित्र करूंक उदकाचें स्नान दिवन आनी सोब दुचारून ताणें तिका नितोळ निर्मूळ केली. आपणा मुखार मोहिमेन परसोलीत खोत व मिरी नासलोली व असलें कितेंच नासतना पूण पवित्र आनी निश्कळोंक तिका करून दवरचे खातीर ताणें अशें केलें. हेच परी आपलो मोग करता तसो पत्नी आपल्या पत्नीचो मोग करूंक जाय. आपले पत्नीचो मोग करता तो आपलोच मोग करता. खंयचोच मनीस आपले कुडीचो द्वेस करिना पूण तिका पोसता आनी तिचो बरो परामोस करता. क्रिस्तूय पवित्र सभेंताय तशेंच करता, कित्याक ती ताची कूड आनी आमी तिचे जिवे सांदे. देखून दादलो आपले आवय बापायक सांडटलो आनी आपले पत्नीक एकवटतलो आनी ती दोगांय एक जातलीं. ह्या गुटांत खोल समजणी आसा, कित्याक आनी क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक तो संबंद जाता म्हूण हांव सांगूंक सोदतां. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. तुजी उतरां सौम्या आत्मो आनी जिवीत, तुजी उतरां सौम्या सासनाच्या जिविताची. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सुवा वापरपणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजूच्या शिसांतल्या जायत्या जाणांनी मुळे तो सांगता तें कोटीन लागता. कोणाच्यान तसले आयकून घेवंक जाय. हाका लागून आपले शीस अशे गुणगुणटात म्हूण आपणाचे सोस्तोंगी जाणो जावन जेजून तांकां मुळे हें मानून घेवंक तुमकां जोड लागता. आनी मनशाच्या पुताक आसलो थंय चोडटाना तुमी देखशात जाल्यार आत्मो की जिवीत दिता, मास कित्याकूच उपकारो ना. तुमकां हांवें सांगलां तीं उतरां आत्मो आनी जिवीत. पूण तुमचे मोदे विस्वास दरिनात तसलीं कांय जाणां आसात. कोण कोण विस्वास दरची नासलीं आनी कोण आपलो घात घेतलो आसलो तें जेजू पयलींच जावन जाणो आसलो. आनी ताणें म्हळें देखूनच हांवें अशें सांगलां, बापाक कोडचें हें देणें घेतल्या बगर कोणूच म्हजेशी येवंक शकना. ह्या उपरांत ताच्या शिसांतले जायत ते जाण फाटीं सरून गेले आनी ताच्या सांगाता आनीक भोवना जाले. जेजू 12 जाणांक म्हणलें, तुमी वचूंक सोदतात? शिमाव पेद्रून ताका जबाब दिलो, सायबा कोणाशी म्हूण बेतले आमी? तुजीं उतरां सासणाच्या जिविताची आनी तूं देवान संस्कारलोलो म्हूण आमी सोत मानून घेतलां आनी आमकां खात्री आसा. जेजून तांकां जबाब दिलो, तुमकां 12 जाणांक हांवें विंचून काडल्यात की ना? तरी तुमचे मदलो एकलो देंवचार. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता सर्वेस्पर सोडवून दिता, सर्वेस्पर सांबाळटा. हो जावन आसा अनुभव इस्रायेलाचे सगळे कुडयेचो. सर्वेस्पराचीच सेवा करतल्या म्हूण ती भासावणी दिता. आमी सर्वेस्पराचीच सेवा करतल्या म्हूण भासावणी दिवंक जाय. आयचें दुसरें वाचप आमकां सांगता की घोव बायलां मदें खालतेपण आनी मोग आसूंक जाय.
अशें पॉल सांगता. आयज आमी आमच्या घोव बायलां खातीर मागुया तांचे मोदें आसूंक, मोग आनी खालतेपण आनी एकवट तांचो गोट आसूंक. हें आमी देवा लागीं मागुया. आनी शेकी शुभ वर्तमानान जेजूची शिकवण कठीण म्हूण जायते जाण ताका सोडून गेले, पूण 12 जाण विस्वाशी रावले. जेजूक आमी सदांच विस्वाशी रावूंक देवाची गोठाय मागुया. आमेन. सत म्हणटा देवाक, सोडपोतवेदारा बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारये थंय जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें खोस सोंसले, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोडपोतवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सोबेक, भक्तांचो एकतात, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमकां दर एकल्याक देवाची आदाराची गरज. आमची ओस्कोताय वळखून घेवन आनी देवाचें व्हडतेपण आनी उदारपण मानून घेवन कांय आमच्यो गरजो आमी ताचेच मुखार दवरुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या जिविताच्या अनुभवांतल्यान आनी देखींतल्यान आपणाचेरूच सोडपाक येतेल्या समाजाक देवाच्या बळाचे, पदवेची आनी शक्तेची वळख दिवंक देवा लागीं मागोया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपूण ह्या संवसारांत 2 दिसाचे वाटसर म्हूण वळखून घेवन परजेची बरे तरेन निगा घेवंक देवा लागीं मागोया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. आयज नितीच्या आयतारा दीस आमी सोमेस्तांनी हर एक कामगाराक मान दिवन आनी सगळ्या सोबेन दोयाळाय दाखोवंक देवा लागीं मागोया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. आयज जायते जाण आपल्या कश्टांनी आडखळी वेळार आपणाचो बाबार्थ आनी विस्वास सोडून दिता अशें दिसता. असल्या मनशांनी देवाचेर पातयोवंक आनी दिरान आनी बोळान सगळ्या वायटांक फुडो करूंक देवा लागीं मागोया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. आमची खासगी मागणी आतां आमी करुया. मोगाळा बापा, तुजे शिवाय आमच्या जिवाक शांती ना, सवस्काय ना. आमच्या जिविताच्या दर एका खिणान आमी फकत तुजेशी येवंक आनी फकत तुजो सासरो आनी सांगात भोगूंक आमकां खुरपेन बोर क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. भेटयतावी आमची दानां, त्याच बराबर आमची चिंतनां. म्हणटा तसली कोर वरदानां, बद्दल सोमया आमची मनां. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा, उदारपणान उंडो भेटयतां
Ritumin dila muncha bauran kela Tosa tolo civitat sogundo Sasna sasnang devak soi soi Sasna sasnang devak soi soi Sarve spora srishticha rotsnara Udarpanam naksoro betoitao Nakvalendila muncha bauran kera Tosa tolo atmik pivon Sasna sasnang devak soi soi Sasna sasnang devak soi soi Moja bhabणीनो मोजा तुमचे बलिदान सरपत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें सांगून मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सोबेच्या आदवाक सद्वेस्पोर मानून घेवं सद्वेस्पोरा एकेच बोलये वरवीं आमकां तुजी आपणायलोली पोटशा तुवें करून घेतली दोयाळपणी तुजे पवित्र सोबेक एकवटान आनी शांतीन सांबाळ हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी सद्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुयात सद्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वाचुया सद्वेस्पोरा पवित्र बापा सरपत बेदारा आनी सासणाच्या देवा सत्कारी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आपल्या सोल मानतिलो आमकां ताणें सोड नवो जिवीत नवें आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखले आमा समेस्तांक जिवीत सासणाचे आपल्या मोहिमेवून स्वर्गा प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सुर्गेची देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता Povit, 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 dolmaranso sorves por tu, sorgani sansar borliat, tuja voibovan, un sorgi, tu casoi soi sorves porace navi yetata casoi soi un sorgi tu casoi soi Baba खरोच तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक बेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच पोरींच्या वंशातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगोत पातकाचें बोगसोणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक खोराक
बावटाचो गूट परगो तुया तुझ्या खुर्सा पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संसाराच्या सोडवण नारा आमची सोडवण कोर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवून बापा ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवां सोद धरून मेल्यांक त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागेवंत सोसायटीच्या पोती सांगाता बागेवंत दोन दुतां आनी सत्काली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहीम गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोत बेदार बापा सोड बोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबुंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालडेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सदेस्पुरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवां शानोत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोळदुतांक बळय तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिसका आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोच येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुळी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे जोडटी आनी खास हाडी नासाव पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेन घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान
आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. तूं सर्गींचे गोरसानीचो उंडो परदेसान तूं सोर आमच्या काळजाचो. ये सोदां काळ जातूं गिरास आमचो. तुजे विरेत आमच्यान जियोन नसो. एक फामील एक पाय तुजी भुरगीं आमी. एकेच फामिलीचे आमी सांदे. बसोन आतां तुज्या मेसार सोगलीं खावंक सर्गीचो उंडो आमचे आवडे. सदपदवेदारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगळे रोचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दवरनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा, तुवें काकुतीन आमकां दिल्लें जेजूचें मांस आनी रगत आमच्या पिडेस्त ओतम्यांक भरपूर भलायकी दिवं आनी सगळें आमचें जिवीत तुका मानता तसलें जावच्याक आमच्या काळजांची उर्बा ओदीक ओदीक वाडय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं. सदपदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. खुशाल सदांच आमी भोंवचें. खुशाल दादोस आमी रावचें. मोगा जिवीत एकूच बरें. भाव भयणा जिवीत हें खरें. आमची काळजां खोशेन आदार. नितोळ लावडे बरे उद्गार. आमचो बापूय आसा स्वर्गार. आमचें तो सूख आमचें बांदार. खुशाल सदांच आमी भोंवचें. खुशाल दादोस आमी रावचें. मोगा जिवीत एकूच बरें. भाव भयणा जिवीत हें खरें. मोगाल भाव भयणीनो, देवान आमकां बरो दीस दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतूं. आमेन.